कारण विठ्ठलाचा आपल्या शरीरावरती परिणाम होतो. म्हणूनच ही माझे नाव राहुल रामदास शेट वेरेकर, अध्यक्ष श्री अनंत देवस्थान. सगळे भाविकांक रामनवमीची हार्दिक शुभेच्छा. आज तुम्ही हांगा अनंत देवस्थानान आयला. हांगा रामनवमी साजरी केली जाता. रामनवमीक हांगा कितलीशीं वर्सां जालीं. आमच्या भुरगेपणा पासून आमी पळयता हांगा रामनवमी साजरी जाता आनी हांगा एक वेगळेच तरेन साजरी जाता रामनवमी. रामाक जशें सगळे देवळांनी पायण्यान घालतात 12 सुमार, तशें हांगा घालतात. मागीर जे बायलां भुरगीं बी जायना तर तेंचे वटेन दितात आनी अशें मानलें जाता की तांकां मागीर जाता भुरगीं म्हणजे कन्सीव जावन जाता भुरगीं अशें मानलें जाता. आनी हांगसर एक युनीक हें म्हणजे देवळाचे भायर म्हणजे प्रकारान हारसजून रावन देवाचेर आमी तो उजवाड घालता आनी तो सारको आमच्या देवाच्या तोंडार येता. ही एक हांगसरली युनीक प्रथा. ही कित्येकशीं वर्सां जालीं हांगसर चालू आसा. हे पळोवपा खातीर भायर भायर साकून लोक मुद्दम येवन येतात आनी हें सगळें जाले नंतर मागीर हांगा प्रसाद आसता आनी प्लस महाप्रसाद आसता फाटल्यान, जाचो सगळे जाण आस्वाद घेवन वचूंक शकता. आणि सकाळच्यान कितें आसता आनी हांगसर प्रोग्राम कितें आसता? सकाळचे हांगा एक 10 सुमार कीर्तन सुरू जाता. कीर्तन जालें म्हणटकीर मागीर राम जन्म साजरो जाता. मागीर जशें सांगलां ते बायलांक ओटी दिवपाचे, मागीर आरती जाता. आरती जावन मागीर महाप्रसाद दाखयल्लो जाता आनी मागीर हें मदीं पालखी आसता. तेजे पयलीं पालखी प्रकारान आमी भोंवडयतात. असो रामनवमीचो सण तुमचो हांगा साजरो जाता. असोच हांगा मागीर हनुमान जयंती साजरी जाता, जी आतां फुडल्या शेनवाराक आसा ती अशीच आसतली. ती बी जाता? हय जाता, साजरी जाता. आता 84 ते अनंत म्हणजे काय महाराज, त्या दिवशी सांगितलं जे कोणी कीर्तनात असतील त्यांना बरोबर लक्षात येईल. 84 ते अनंत म्हणजे लक्षात